स्वाहाकार आनी राजकारणा खातीर सहकारी बँको सोंपल्यो, मुख्यमंत्री उलयलो. सहकार सप्तकाचो समारोप जालो. म्हणजे सहकारांतल्यान समृद्धी जावपाक शकता, सहकारान राजकारण येवंक जायना. सहकारान जर राजकारण आयलें जाल्यार तेजी समृद्धी केन्नाच जावची ना. म्हाजें स्पश्ट मत आसा, राजकारण आनी स्वाहाकरण ह्यो दोन गजाली सहकारांतल्यान बंद जावपाक जाय. मॅक्झिमम सोसायटी ज्यो सोंपल्या, इन शॉर्ट त्यो वाटोळें केलां, सहकारांतल्यान केलां, स्वताच्या फायद्या खातीर हें केल्लें आसा. तें जर बंद केलें जाल्यारूच बारीक मनशाची समृद्धी आमी करपाक शकता. सहकारांतल्यान काम केल्यार कोणाचेरूच निंबून रावपाची गरज ना म्हूण स्वयंपूर्ण गोंयचो उलो. गोंयांत खूब व्हडलो स्कोप आसा, खूब मोठ्या प्रमाणात स्कोप आसा. म्हणजे ज्या जाग्यार आमी सदांच म्हणटा कमी दिता आमी, ज्या जाग्यार कितें कमी आहा पळय न्ही थंय आमी आसपाक जाय, आनी कमी आहा थंय सहकारांतल्यो सोसायटी आसपाक जाय. हांव स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना वगीच मांडूंक ना. स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना मांडटा आसतना ताजेर खूब विचार केला आनी ताज्या उपरांतच मांडल्या. आनी गोंयांत इतक्यो गजाली कमी आहा, सहकारांतल्यान जर आमी काम केल्लें जाल्यार आमकां आयज दुसऱ्यांचेर डिपेंड रावपाची गरज ना. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत.